चालू आसा आनी दिसान दीस आमकां लोक जॉयंट जायत आसात, बरे बरे लिडर्स जॉयंट जातात, पंच जॉयंट जातात. सो आमची स्ट्रेंथ वाडत आहा. आतां जेन्ना ऑपोनंट कॅन्डिडेट्स जे आहात ते भरपूर प्रयत्न करतात तेतून, पूण जो कॅन्डिडेट आसा, जो प्रेझेंट गव्हर्मेंट BJP गव्हर्मेंटाचो कॅन्डिडेट उमेदवार, तेचे तो प्रयत्न करता आमकां डिफेम करपा खातीर ओ कितें ना कितें आपले गव्हर्मेंट फोर्सीस यूज करून डिमोरलायज करपाक आमच्या लोकांक, ते हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की सरकार ह्यो स्थिर ना आनी कितले दीस टिकात ते कळचें ना. गव्हर्मेंट आमी इलेक्ट जाल्या उपरांत आमी खंय आसतले थंयच गव्हर्मेंट जातलो, इतले लोकांक सांगूंक सोदता. ह्या धमक्यांक भियो नाकात. वचात थंय धमके दितात की तुजी ट्रान्सफर करतले, तुजें हें करतले, तुका कामार सस्पेंड करतले, हे वचात ते धमके दिवपाचे बंद करा. ते लोक आतां पिशे ना, हेंचे धमके दिवन आयकून थकलेले आहात आनी सारके हेंचें उत्तर आहा ते 23 एप्रिलाक वोटिंगा दिसा लोक हे दाखोवन दितले. जे आपणाक व्हडले मिरयतात जायंट किलर म्हणून, हेंकां आजून खबर ना सायलंट किलर म्हटल्यार कितें ते. हे मांद्रे मतदारसंघाचे मतदार आहात ते सायलंट किलर आहात आनी हेका योग्य वेळार 23 एप्रिलाक तेचो जागो दाखयतले. कित्याक लोक म्हणटात की जमणी बिमणी सगळ्यांनी दिल्लीकारांक विकले, पूण ह्यो असो मनीस आहा जेणी सगळ्या मतदारांक, मांद्रे मतदारांक सगळ्या व्हरोन दिल्ली विकून येयलेलो आसा. लोकांनी हे लक्षांत घेवपाचें आहा की प्रत्येक वोटराक हेणी विकलेले आहात. दिल्ली बिझनस ट्रिपीक म्हणून दिल्ली वचून विकलेलो आसा आनी हे असल्या लोकांक जागो दाखोवपाची गरज आहा. कित्याक परत पोटनिवडणूक येवप म्हटल्यार हे आम जनतेचे, बारीक जनतेचे पयशे यूज जातात, सरकारी ट्रेजरांतल्यान पयसो यूज जाता, तो आम जनतेचोच जाता. सो हेंकां मांद्रेनूच न्हू आख्या गोंयान दाखोवन दिवंक जाय. जशे हे उडक्यो मारतात तांकां खंयच तेंचो स्थान दाखोवन घरा बसोवपाक जाय आनी हे राजकारणान खंयच स्थान दवरपाचो ना तेंकां. साधारण आमकां फाल्यां सिम्बॉल मेळटलो. ऑलमोस्ट निवडणूक ही आमच्या हाती सकयल येयलेली आहा. गांवांत प्रत्येक बुथाचेर भरघोस सपोर्ट मेळटा. नवे कार्यकर्ते हे आमकां जॉयन जाल्लेले आहात. दैवसयोगान आमकां खंयसरच कोणाच्याच घरा कडेन विरोध जावंक ना. आनी आतां जो विरोधक जे आहात ते प्रचार करतना अशें सांगतात की जी दारोलकर हो जो मान्यान येयला हो तुमचे जमनी विकतलो. मान्यांतले जमनी विकपाक रस्त्यार पडोवंक नात. लोकांक खबर आहा कोणाक खंयची जमीन कोणाक विकपाक जाय. जी दारोलकाराक जर जमीन दितले मांद्यान बुकाळ्यांत खूब ते पडलेले आहा जमीन आनी बिजनेसा खातीर कोणय खंय करता. कित्याक हेच्या आदी जे निवडून येयलेलो आमदार आहा तेचे सुद्दां जमनी आहात, तेणी सुद्दां खंय ना खंय धंद्या खातीर घेतलेले आहात. तर विनाकारण लोकां कडेन हो गैर प्रचार करतात की बाबा जी दारोलकर निवडून येयलो जाल्यार अख्ख्या मांद्यांतले जमनी विकूंक काडटलो. हें लोकां कडेन कित्याक काल हांव एका वॉर्डार गेल्लो, एक म्हातारी बायल, अरे ते कोण तरी म्हणा आसलेली, मागीर म्हातारी जाणटेली म्हाका सांगता की तो निवडून येयलो जाल्यार तो जमनी विकतलो. सेम अशीच केस 2012च्या इलेक्शनाक समीर साळगांवकर आसलो इलेक्शनाक एक अपक्ष उमेदवार म्हणून, तेन्ना सुद्दां अशीच गत जाल्लेली. तर लोकांनी ह्या असल्या हेचेर जे जो प्रचार करतात ते हेचेर विश्वास दवरूंक पावना. आनी जी दारोलकर हाका जो अजून पर्यंत सपोर्ट मेळटा त्या सपोर्टात वाड जाता आनी ती तशीच तुमचो सपोर्ट आसचो ही विनंती आसा. की जीत आरोलकराचे जे कार्य चालू आसा गेल्या 6 म्हयन्यान आनी ताका मेळणारो जो रिस्पॉन्स पळोवन आज विरोधक हारलेले आसात. हाचे प्रत्येक केन्ना आयलो की सदांच कोण तरी स्क्रुटिनीच्या टायमार विरोध करता तो आपलो नियरस्ट कोण रायवल आसा ताका करता. आज काँग्रेसचो ताचो विरोधक आसूंक जाय आशिल्लो, ताचेर न करता तो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाचेर वेगवेगळे आरोप करता किंवा ताका डिस्क्वॉलिफाय करपाक हर प्रयत्न करता. हातूनच ताका दिसून आयला की ताणें जिखता हें ताकाय कळूंक लागला. जिताची विजय निश्चित आसा हो तातूंतल्यान स्पश्ट जावपाक लागला की ताणें सादे गोश्टी जशी हाऊस टॅक्स भरप हें त्या मालकाचें कर्तव्य आसा. आनी जितान एक लिजाचेर घर घेतला, भाडेपट्टीचेर घर घेतला आनी तो थंय सद्या मांद्रे मतदारसंघात जो वावर करता त्या घरांतल्यान त्या घराचेर ऑब्जेक्शन हाडून डिस्क्वॉलिफाय करपाक ताणें हर प्रयत्न केलो. हाचे सारकेले सादे गोश्ट आनी हातूंतल्यान कळून येता की दयानंद सोपटे कितलो हारलेलो आसा. ताणें ताचे 5 वर्सांची इन्कम टॅक्स रिटर्न्स 2014 ताणें वॉलंटरी रिटायरमेंट घेतल्या पासून ताणें जी कंपनी एस्टाब्लीश केल्या ती ताची जबाबदारी. ताणें आपली आई ताची डिपेंडंट आसा ताचेर तिचे रिटर्न्स मागले. जी
2013 त्या कंपनीचे डायरेक्टर आशिल्ले. म्हणजे खोटे हे प्रयत्न ताणें केले. ती डिपेंडंट आशिल्ले कारणान तिणें हाऊसटॅग आय मीन रिटर्न्स भरूंक नाशिल्ले किंवा भरची गरज नाशिल्ली आनी जी दारोकर स्वता मालक आशिल्ले ताणें आपले भरिल्ले आसा. अशें आसतना काही सरकारच्या मंत्र्यांचे फोन डिस्क्वॉलिफाय करपाक आनी हर तरेचो प्रयत्न करतात. कारण जेन्ना तांकां कळून येयला की आघाडीचे किंवा जमनीचे विरुद्ध ते लढू शकना तेन्ना ही असली छुपी लढाई आमचे कडेन लढूंक सोदतात. जेन्ना चालू आसा तेन्ना अशें सांगूंक सोदता की आमी इंडिपेंडंट आमचो कॅन्डिडेट जीत आरोलकर हाचे फाटल्यान जेन्ना उबे रावले आनी ताणें हे फॉर्म भरले आनी फॉर्म भरल्या उपरांत फॉर्माची जेन्ना स्क्रुटनी जावपाक लागली आनी आमकां कळ्ळें की जीत आरोलकराचेर हे फॉर्म भायर मारपाक लागून ह्या मनीस जेन्ना वावर करतात आनी कसलीय कारणां लावन हे फॉर्म भायर मारूंक सोदतात तर हे फॉर्म भायर मारपाक सारकें तितून कांयच नासलें. आनी हे सगळें जेन्ना स्क्रुटनी जाली आनी जेन्ना आमचे फॉर्म एक्सेप्ट केले आमकां एकदम बरें दिसलें. बट जेन्ना वायट अशें दिसलें की जेन्ना हे फॉर्म भरपाक हे फॉर्म भरले आनी फॉर्म ताचे रिजेक्ट करपाक लागून ह्या सरकारी यंत्रणा यूज करून फॉर्म रिजेक्ट करचे अशें म्हणून तांचे फाटल्यान लागले तेन्ना खूब वायट दिसलें. कित्याक ही जी कॉन्स्टिट्यूशन आसा हें जें इलेक्शन आसा तें इलेक्शन हे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे इलेक्शन हे सगळ्यांनी लढोवंक जाता आनी ह्या इलेक्शनाचेर जेन्ना जीत आरोलकरान इंडिपेंडंट म्हणून कॅन्डिडेट म्हणून फॉर्म भरलेले आसा तर ताका हे रिजेक्ट करपाक लागून ताचे फॉर्म जेन्ना वावर करतात तेन्ना खूब वायट दिसता. कित्याक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आयज सद्या मांद्र्यान फुडें आसा, आघाडीचेर आसा आनी ताची जीत जी आसा विनिबिलिटी जी आसा ती सगळ्यांक कळून येयल्ली आसा. तर ह्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान आमी आयज हांगासर उबे आसा आनी ह्या कॅन्डिडेटाचे फॉर्माक लागून जेन्ना कांय सरकारी यंत्रणा यूज करून फाटीं ओडपाचें ट्राय केलें तेन्ना आमकां मातशें वायट दिसलें. तर आमी आयज हांगासर ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगपाक सोदता की आमी बरोबर ह्या इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाची बरोबर आसा आनी आमी ताची विनिबिलिटी पळयता आनी हो कॅन्डिडेट एनकरेजींग कॅन्डिडेट यंग कॅन्डिडेट हेका लागून आमी ताचे बरोबर आसा. ताची कामां पळोवन ताचे हे फुडारीपण पळोवन आमी ताचे बरोबर आसा आनी आमी ताचे बरोबर काम करता अशें हांव हांगासर सांगूंक सोदतां.